जशें पळय आतां आरपोरा क्लबाक उजो लागलेलो पळय इन्सिडंट जालो पळय न्हू, सेम वे सांकवाळे पंचायतीक हो अर्ली क्लिंटन वालीस आनी डायरेक्ट पिटर वालीस आनी जे गिरीश पिले आनी बाकीचे आयले पळय न्हू, तेणी मागीर धुमाकूळ घातला. हांगा जशी पळय ती लायसन बिसन खंय दिला पळय न्हू, तशीच हांगा सेम तेणी सांकवाळे केल्ले आसा. जवळ जवळ 3000 फ्लॅटांचो प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट, एका कोणाचेच कांयच नासतना न्हू तेणी कितें केलां, मिटिंगे सुद्धा डिस्कस जायना. ती मिटींग ऑन लायव्ह आशिल्ली तेन्ना मिटिंगेक कांयच डिस्कस जावना, पूण हे डॅरिक वालिसान चॅर केलें म्हणून दाखयलें आनी मिटींग प्रोसिडींग हे ओन्ली क्लिंटन वालिसान खंय तरी भायर व्हरून बरयलां आनी मागीर त्या मेगा प्रोजेक्टाक ऑक्युपन्सी दिल्या आनी तुगेलें हेंवूय दिलां, कितें दिलां, रिवायज प्लॅन. एकूच मिटींग घालून दिलां. ही फेब्रुवारी म्हयन्यात जाली 2025. आतां हे मिटींगच घडोनासतना तेणी हें दिलां आनी हें हांवें वारंवार डायरेक्टराक कंप्लेन केलो, मागीर तुगेले सगळे ऑथॉरिटीक कळयलें, पूण कोण एक्शन घेयना म्हणून हें लास्टाक हांवें हायकोर्टाक पिटिशन घातलें आनी हायकोर्टा कडल्यान आतां डायरेक्शन येयलां कोणाक डायरेक्टर, आनी तितूंक मेन कितें तेजेर डिसायड कर म्हणून एक्शन घे आनी आपले रिपोर्ट कळय म्हणून. आतां तितूंक मेगा फ्रॉड खंय चल्ले आसा, जवळ जवळ 2.5 कोटीचो हेणें घोटाळो केला हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसान. जें ताका लायसन दिलें तें सुद्दां कितें केलां, भलत्याच्याच नांवार दिलां. PDN टेक्निकल क्लियरन्स जें पळय दिलां न्हू, फायनल कंप्लिशन दिलां पळय न्हू, तें दिलां त्रिनिदासाच्या नांवान. आनी हेणी ऑक्युपन्सी आनी रिवायजीन प्लॅन दिता आसतना कोणा दिला, आदोरा दी गोवा जो पुरवणकारा म्हणटा पळय न्हू तेका दिला. आनी तेजे कडल्यान न्हू ते फी जी चार्ज करपाक जाय आशिल्ली जवळ जवळ 2.53 करोड हे घेवंकूच ना. आनी ते दिता आसतना नील म्हणून घातले, कलेक्शन ऑफ फी नील. म्हणजे होवूय तेणी डायरेक्ट आपले घशांत घातलेला पयसो. आनी हो पंचायतीक एक इतली करोडांनी लॉस जाला. आनी दुसरे वाटेन कितें केलां, जे नांवार लायसन ना तेका काडल्या आनी ऑक्युपन्सी दिल्या. म्हणजे हो सगळो घोटाळो हांवें हायकोर्टाची नदरेक हाडटरी हायकोर्टाक खंय तरी दिसलें आनी हायकोर्टान आतां डायरेक्टराक सांगलां, बाबा तुजे जी कंप्लेन आहा तेजी डिसायड कर विदीन 3 मंथ. आनी आयज आतां म्हाका दिसता हायकोर्टाची ऑर्डर जाल्यार 1 म्हयनो जाय केलो, ताका 3 म्हयने टायम दिल्लो आसा. म्हणजे आतां डायरेक्टरान तेजेर हियरींग आयच्यान चालू केलां. म्हणजे आतां हेका लागून हांव हियरींग आयलो. म्हणजे हें कित्याक हेका आतां फायराची एनओसी ना, हे 3,500 फ्लॅटांचे प्रोजेक्ट आहा पळय न्हू, ते फायराची एनओसी ना, तेका पोल्युशनाची एनओसी ना, तेका तुगेली जे मेजर पळय लागता गार्बेजीचे हे सगळे पळय कितें लागता पळय न्हू, हेची कोणाची एनओसी ना. म्हणजे ह्यो सगळ्यो एनओसी नासतना आनी तो मागलो तो मनीसूय बोलतोच, जो आदोरा दी गोवा प्रोविडंट म्हणटा पळय न्हू, हेजी नांवार थंय कांयच ना. लायसन जितली आशिल्ली तितली त्रिनिदासाची नांवाची आशिल्ली. आनी जेन्ना PDA जेन्ना ताका कंप्लिशन दिता जाल्यार ते PDAन दिले, ते हेणी जर ते बेजाचेर सुद्दां दिले जाल्यार ते तेजे नांवार वचपा येयले, प्रोविडंटाच्या नांवार कशें जावपाक शकता. म्हणजे हें तेणी कितें केलां, जे सरकाराक पळय रेवन्यू येवपाचो आहा पळय न्हू तो सुद्दां घोटाळो केला आनी आपल्या बोल्सांत भरल्या. म्हणजे अशी तेणी कोर्टान ही माया गेली पळय न्हू, अशी आतां म्हाका रिकॉर्ड गावता तेजेर कंप्लेनी जाल्ले आसा. बायलांच्या नांवाचेर हेणी कॅश डिपॉझीट केल्या, हे पंचायती लुटून, आनी सरकार हेजेर अजून सुद्दां म्हणटा कांय करीन एक्शन. आनी हे सरकार एक्शन घेयना म्हणून तर म्हाका हायकोर्टाक वयचें पडलें. नारायण बाबा, तुम्ही आमचे जो मोविन गुदिनो जो आहा, जो पंचायत मिनिस्टर, तांकां हें कितें दिलां आमी? सगळे धाडून आसा, पूण ते कोण सद्या ती सिद्धी हळदणकर पळय हांगसर सस्पेंड जाले पळय न्हू, हिका तेणें हांगा बावली करून दवरलेली. हे डायरेक्टर म्हणटा बावली करून दवरलेली. ती कसले सांकवाळे पंचायतीचे जितले पळय एलिगेशन येताली नाजाल्यार वीथ डॉक्युमेंट येताले पूण एक्शनूच जायना आशिल्ली. आनी सगळे ऑथॉरिटी कडेन तेणी कितें केलें, हांकां बांदून दवरलेले, सांकवाळे पंचायतीचे कितें जाल्यार एक्शन घेवप ना म्हणून. अशी जर दिसता पळयलें जाल्यार जेन्ना एविडन्स सकट डॉक्युमेंट दिता जाल्यार ती एक्शन घेयना. आतां तुका सांगता आरपोराचो इन्सिडंट, जो रोहीत ब्रारान तांकां हें उजो लागतलो म्हणून पयलीं 1 म्हयनो कळयलेलें. पयलूचो इन्सिडंट जालो पूण 1 म्हयनो कळून सुद्दां तेजेर एक्शन जालें ना. आनी सेम वे आतां जर हांगा हे 3000 फ्लॅटांचो प्रोजेक्ट आहा हो जुवारी प्लॅटोचेर MS कॉलेजी कडेन, एका फायराची क्लियरन्स ना, तेका पोल्युशनाची क्लियरन्स ना, एका जी लायसन जाय पळय ती कांय नासतना हेणी काडल्या. आनी आनी ते दिवप कशें दिता, त्या मोविन गुदिनोन हांकां अशी पर्यंत करून दिल्या, तुमी जाय ते करात, आमकां कोण एक्शन घेवपाना अशी तांकां तो मात चल्लेलो आसा. नारायण बाबा, तुमचे ऑल एविडन्स आहा न्हू, एविडन्स आसा न्हू, एविडन्स आहा म्हणून उलयतना हांव. अरे हेंचेर एक्शन कित्याक जायना जाल्यार, हेंचेर एक्शन घेवपाचें काम ऑथॉरिटीचें आसता. ऑथॉरिटी घेवन जाल्यार जेन्ना वयर तांकां कळयता जाल्यार तो डिपार्टमेंट कितें पळयता, मिनिस्टराचें लक्ष आसपा जाय डिपार्टमेंटाचें, बाबा कोण कितें करता, कोण कितें करीन ते. आतां हे जेन्ना एनी अदर पळय सब्जेक्ट म्हणटा पळय न्हू, तो कितें सब्जेक्ट, कन्स्ट्रक्शन लायसन दिवपाक पंचायतींनी मिटींग एजेंडा आसता, तितूंत सब्जेक्ट आसता, ऑक्युपन्सी दिवपाक सब्जेक्ट आसता.
हे सगळे ओव्हर रूल करतात आनी एनी अदराक जे कोणाक काय खबर ना एनी अदर म्हळ्यार कितें एजंडाचेर हो डिटेल सब्जेक्ट येवपा आसता कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितले जाल्यार तें नांव येवपाक कोणाक दिते हें काय ना एनी अदराक घालून हे मेगा प्रोजेक्टान दितात आनी सुटकेज घेतात आनी हो जो इन्सिडंट पळय आरपोरा जालो तो बारीक आहा हांगा जेन्ना 3000 फ्लॅटां लोक रावतले आनी थंय जर कितें वायट जर जालें जाल्यार हेजी जबाबदारी कोण घेतलो फाल्यां जे कोण आसा पळय न्हू ते आमकां कांय खबर ना म्हणटले आनी बकरी कोणाक करतले मागीर जे बारीक कोण आहा तांकां तुमी नदरे हाडला म्हणजे आमी हे नदरेक हाडून सुद्दां एक्शन घालून म्हणून ते आमकां कोर्टाक वयचें पडलें हायकोर्टाक आनी हायकोर्टा कडल्यान डायरेक्शन घेवचें पडलेलें आसा आनी तेका लागून आयज हांव कोर्टाक येयल्लो हे केसीक येयल्लो आतां ते ऑर्लिवाक एक्शन जावंक ना ताका 2 फावटी सस्पेंड केलो एकदां कलेक्टराची रिकमेंडेशन केलो आनी एकट्या विजिलन्साच्या 2 फावटी तो सुटलो अरे तेजेर प्रोसिडींग जाली ना अजून सुद्दां डिस्क्रिमिनेट प्रोसिडींग जावना प्रोसिडींग जायना सुट्टा म्हणजे तेका इतलो पावरफूल जालो हो ऑलिव्ह किंटन वालीस हो ग्रामसेवक इतलो पावरफूल म्हणजे तेगेले खंय म्हाका दिसता दिल्ली सुद्दां पोवची आसतली हांगा हे सरकारान तेजेर एक्शन घेवपाक सोदना आनी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत असेंब्लीक सांगता विजय सरदेसाक माननीय MLA आहा पळय तेका कितें सांगता आपूण तेजेर लक्ष घालता एक्शन घेता म्हणून तुवें जर एक्शन घेतलेली जाल्यार आयज तो परतून कसो रिइन्स्टॉल जालो रे तेजेर डिसिप्लिनरी प्रोसिडींग कित्याक फायल जालें ना अजून सुद्दां कंडक्ट जावना मरे तेजेर मागीर तेका रिइन्स्टॉल करून तेका ऑर्डर दिली काडलो सस्पेन्शन काढले तेजेवर नारायण बाबा एक प्रश्न सांकवाल एक सुंदरसो गांव आहा धाकटो गांव आहा वॉटर बॉडीज आहा आनी तो एक भुटानी प्रोजेक्ट येता आनी एक व्हिडिओ व्हायरल जाता लायट घातली ते दिसा म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येवन डायरेक्ट लायटिंग केली हेजे बद्दल कितें उलयतले हें कितें जालां मरे आतां सरकार जेन्ना पळय गड्या कडेन नाकावणी पावता पळय न्हू ते कितें करता चोरवाट काडटात कालचो इन्सिडंट सांगता तुका आतां काल आतां हांगा करंबले तो खंयचो तुगेलो हांगा करमळेचो इशू आयलो सकाळी येवन भरलेले ते सांजची रातची 10 जाता तरी सेम जाग जाता आनी 20 जाग जाता त्याच्या दिसभर तांकां जागो जावपाक कळना आतां जाग जावन तेणी कितें केलें लोकांची पळय हें पळयलें थंय कितें जालें हें हाती भायर वयतलें पुलिसांक आयकलना लोक पुलिसान तेणी ऑफर करून पळयलो आयकलना आनीक मागीर कितें केलें 5:30 तो विलेशाक कोणा तरी फोन करता म्हणटा तें आयकलें तो कितें सांगता कायद्यान वयतले जाल्यार म्हणटा तो आतां करपाक गावना CM सांगता म्हणजे हांव CMाक विचारता कायद्यान दिलें तें तुम्ही जर कायद्यान वयता मरे कायद्यान म्हणटा तो ताका पयलीं नोटीस दिवपाक जाय मागीर थंय बोर्डाची मिटींग जातली 3 दिसांनी मागीर ताका स्टॉप ऑर्डर काडटली म्हणजे ह्यो सगल्यो काणयो सांगता त्या लोकांक तुमी काल येयले तांकां मरे खाली काणी सांगून फटयले आनी लोक म्हणजे स्वाभिमानी आमचे गोंयकार आहा पळय न्हू ते कितें करता कुशासन रावता विश्वासाचेर रावता पूण आयचो दीस हो विश्वासाचेर रावपाचो न्हू आतां जेन्ना CMाक जेन्ना खबर आसा हें रिवोक करपाक जाता जाल्यार तांकां हें लॉंग प्रोसिजर कितें जालें तुवें आतां तांकां नोटीस धाडली म्हणटा पंचायतीन अजून सुद्दां लायसन दिलें तेजेर कांय करून मरे हेच मोविन गुदिनाचे डिपार्टमेंटान ताका लायसन कन्स्ट्रक्शन लायसनाचेर तें काम चालू जाता TCPन जेन्ना टेक्निकल क्लियरन्स दिलें म्हणून तें लायसन काम चालू जावपाक शकना आनी काल TCPन कितें केलां शोकस काड म्हणून आयज येयलां विश्वजीत सांगता अरे तुगे शोकस तें चॅलेंज जातलें कोर्टाक चॅलेंज जातलें तुमकां शॉर्टकट वचपाक सगळे रस्ते आसा पूण तुमी गोवान वयतात आनी जेन्ना हें भुतानीत जालें पळय न्हू सेम इश्यू आयज हो करमळीत जातलो भुतानीक तुमी असेंब्लीक सांगलें आमी कॅन्सील करता म्हणून हेच विश्वजीतान सांगलेलें आपूण कॅन्सील करता CMांनी सांगलेलें लास्टाक कितें जालें शोकस धाडलें PDAन धाडलें पंचायतीन धाडलें आनी त्या शोकसाचें आजून सुद्दां डिसिजन ना सेम वे हांगा जावपाचें हें करमलीचो आनी भुतानीक थंय मॅटर कोर्टा आसतना लायट दितात लायट परमिशन दितात आनी तांकां TCP हिल कटींग दिता म्हणजे हें कितें दाखोवन दिता तुमी लोकांक कितलो पुरतो टायम मारून घेतात जे कायद्यान करपा जाय पळय तें करना आतां तेजेर येता दुसरें येता कायद्यान करपाक कशें तें दाखयता आतां हे आरपोरा इन्सिडंटाक जो पंचायत सेक्रेटरी आनी जो सरपंचाक पर्सनल तांकां हेअरिंग बिरींग कांय ना तांकां कितें तुमी दिला न्याय दिला कांय ना तांकां डायरेक्ट डिसमीस केलो मरे आनी डायरेक्ट टर्मिनेट केलो हें जेन्ना करपाक जेन्ना पावर आसा जाल्यार हें कालचो इशू हो जो करमळीत जाला तें तेंगेलें हें जायना आशिल्लें कॅन्सील जायना आशिल्लें कॅन्सील करपाक तुमकां ऑप्शन आहा मरे अरे लायसन दिता आसतना लायसनाचेर आनी TCP आनी PDA पळय तांकां डेव्हलपमेंट परमिशन दिता तितूंत व्हेरी क्लियरली स्पेसिफाय तांकां रुल्स घातलेले आसता कितें म्हणून इफ यू आर प्रोवायडींग एनी फॉल्स इन्फॉर्मेशन or incomplete information, they reserve the right to cancel your license without giving any opportunity. Opportunity दिवपाची गरज आसना, डायरेक्ट कॅन्सल करपाक. आता करमळेचो इश्यू आयलो पळय न्हू, ती लोक ते सांगता काल 3.5 मीटर TCPन इन्स्पेक्शन करून जवळ जवळ 3-4 महिने झाले. रिपोर्ट आसा पूण रिपोर्ट पब्लीक दिना. कित्याक दिना? काल हे नाटक करपा लागून तो रिपोर्ट घेवन कोर्टा वयता आशिल्ले. पूण सरकार कितें दाखोवता,
प्रोपोज ओडीपी दाखयता सिमिलर वे प्रोपोज ओडीपी भुतानीक दाखयलेलो आसा. भुतानीचो ते सायडीचेर रस्तो जो आसा तो 3-4 मिटर आसतलो. तांकां रिवर्स कितें जर आयच्या दिसा ते रिवर्सान येता, रिवर्सान परतून येता. म्हणजे गाडी एक तर रिवर्सान वयतली नाल्यार वयर गेल्यार रिवर्सान येतली. थंय जंक्शन सुद्दां ना. आनी त्या प्रोजेक्टाक हेच विस्वितान शोकस काडून कितें केलें, सीएमान कितें केलें, आयज ते फॉरेस्टाचे मनीस पावले म्हणून आयकलां. तेणी सगळें जंगल निवड केला आनी नंबर घातले हांवें झाडांचेर. म्हणजे हेका कितें दाखोवन दिता, फाल्यां हो करमळी जालो पळय न्हू तोच इश्यू सांकवाळे जाल्लो आसा. थंय लायट घेतली. अरे लायटीक हो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट एक सर्क्युलर काडटा जेन्ना हायकोर्टाक मॅटर पावलें की घरांचेर इलिगल घरांचेर डेमोलिशन आहा म्हणून. तेन्ना डिपार्टमेंटान इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान एक सर्क्युलर काडलें आनी हेन्स पोत म्हणपाक लागले आमी जे इलिगल स्ट्रक्चर आहा ताका लायट दिवपाना जो पर्यंत तेजो प्लॅन एप्रूव आसपाना, ऑक्युपन्सी आसपाना हेका लायट दिवपाना. आनी हे भुतानीक स्पेशल स्टेटस रे. भुतानीक काल जेका हाऊस नंबर ना, जो प्लास्टिकान धापलेलो स्ट्रक्चर आहा ताका काडटा आनी लायट दिता. म्हणजे हे बारीक मनशाक तुमी हे सर्क्युलर कॉमन मनशाक सर्क्युलर मरे. आनी भुतानी सारकेल्या लायट विदावट ताका पंचायती कडेन हें नासना लायट घेवपाक. बेश्ट स्ट्रक्चर आसा जेका हाऊस नंबर ना, कसलो टेम्पररी जावं कसलो EHN म्हण कितें म्हण कांयच ना, पूण ताका लायट कनेक्शन गावता. आनी सर्क्युलर कोणाक दाखयता ते कॉमन मनशाक. भुतानीक ते सर्क्युलर लागना. म्हणजे सांगपाक इश्यू जायते आसा. जेन्ना सरकार जर हे दोग जाणां टर्मिनेट करता आनी सस्पेन्शन बीन कांय ना, टर्मिनेट करता मरे. सरपंचाक नॅचरल जस्टीस सांगितले रे. सरपंचाचे कोण तरी डिस्क्वॉलिफिकेशन घातलेलें ताका नॅचरल जस्टीस दिवंक ना मरे कॉर्पोरेशन. ताका डायरेक्टरान बेज ऑन द रिपोर्ट जो कोणाचो मॅजिस्ट्रेट रिपोर्टाचेर टर्मिनेट केलो. तसोच सांकवाळे हे ऑलिव्ह किंटन वालिसाचेर हे डेरिकाचेर विजिलन्स डिपार्टमेंटचो रिपोर्ट आहा मरे. तेजेर आजून सुद्दां डायरेक्टर एक्शन घेना आनी आमचो गव्हर्मेंट एक्शन घेना. कित्याक तुमी दोन नाण्याची दोन बाजू दाखयता. एक बाजू आमकां ब्रीफ केस गावले जाल्यार एक्शन जाता, जायना. आनी ब्रीफ केस गावना जाल्यार एक्शन जाता. आनी जेन्ना तुमची गळ्या कडेन आनी नाका कडेन पावता पळय तुमी बलिका बकरा करता मरे दुसऱ्यांक. हेंचेर आजून सुद्दां ह्या हरपराचो एकूच इन्सिडंट सांकवाळे शेकड्यांनी कंप्लेंट आसा वीथ डॉक्युमेंट. हे डायरेक्टरा कडेन पावलेले आसा, गव्हर्मेंटान पावलेले, विजिलन्साक पावलेले, LCBक पावलेले. करप्शनाचो तर हेणे हे ऑलिव्ह किंटन वालिसांनी डेरिकारा न्हू कोरोनाचो खोटलो केल्लो आसा, कोरोनाचो घोटाळो आसा, वीथ प्रूफ दिल्ले आसा. आनी तेवूय मॅटर आतां हायकोर्टान ऑलरेडी घातलें. आतां तांकां नोटीस सर्व करपाचें एडमीट जाला, नोटीस सर्व जावपाक आसा. कळ्ळें तुका. म्हणजे हे सांगपाची गजाल कित्याक सरकार टायम मारून घेता आनी त्या करमळीच्या लोकांक न्हू ते मागताले तो प्रोजेक्ट स्कॅप करचो म्हणून. सरकार यू टर्न घेवन येयला आनी फाल्यां ते कोर्टाक वयतले आनी ते शोकज नोटिसाचेर इश्यू थंयच काबार जातलो आनी 4-5 म्हयन्यांनी तो प्रोजेक्ट परतून चालू जातलो. अशी जर म्हाका संभावना आसा. कित्याक सरकाराक जर करपाची मनशां आशिल्ली जाल्यार सरकार तो काल ताका सांगतालो आमी टर्मिनेट करता म्हणून, तो कॅन्सील रिवोक करता म्हणून लायसन. पंचायतीन आजून सुद्दां ते करमलीचे पंचायतीन आजून सुद्दां ताका नोटीस काडूना मरे. स्टॉप ऑर्डर कोणी काडपाक जाय. हांव विश्वजिताक विचारता आनी दोतोर प्रमोद सावंताक विचारता. तुमी टॅक्निकल दिलो पळय न्हू तुमकां खंय पावर ना ते स्टॉप ऑर्डर काडपाक. पावर आसा तो पंचायतीक. पंचायतीक लायसनिंग ऑथॉरिटी लायसन ताका कन्स्ट्रक्शन करपाक पंचायतीन दिला, पंचायतीन ताका स्टॉप नोटीस काडपाक येयलें ना. तुमी TCP कडेन काडपाक ते खंय पावर ना. TCPन ओन्ली काय सांगपाक जाता आमी जे टॅक्निकल कितें दिला ते कॅन्सील करता म्हणून. म्हणजे हे सगळें घुसपून कोर्टान व्हरपाचें आनी तो इश्यू लोकांक खुश करपाचें आनी लोकांक सांगपाचें कोर्टान दिलें आमी कांय करपाक शकना. हें सद्या चल्लेलें आसा, गोंयभर चल्लेलें आसा. थँक्यू व्हेरी मच.